जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता सुडका आनी सोडवून आमकां हाडून येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता सुडका आनी सोडवून आमकां हाडून येता हात वयर उबारया ताळयो पेटुया सांगात आमी जैताची वण बोबाण मारुया हात वयर उबारया ताळयो पेटुया सांगात आमी जैताची वण बोबाण मारुया हालेलुया गावन आमी सुम्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गावन आमी सुम्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 प्रवेश गीत दाबाजीक पास्क परबेच्या 6 दिसां आदीं सुमी जेरुसलेम शहरांत आयलो तेन्ना ताका मेळोवंक आयलीं भुरगीं हातान घेवन सुडयत्यो ताळयो आनी व्हडा ताळ्यान बोब मारून ती म्हणूंक लागलीं उंच सर्गी जय जय आमची दया करून आमचे मदें तूं आयलाय जय जय तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं क्रिस्तय मगाळ भोवना आनी भयणीनो आमी जेजूच्या कश्टांचो आयतार वा त्या आयताराची लितुर्जी आस घेता पाशावांचो आयतार रामाचो आयतार आमी म्हणटा भाग्यवंत हप्त्याक आमी मॅट करता आनी ह्या वेळार ह्या दिसांनी जेजूच्या कश्टांचो आमी नियाळ करता आनी आयच्या ह्या वर्सा लितुर्जीचें 3रे वर्स म्हणटात लुकाच्या एवांजेलांतान आमी आयकोंक वेता जेजूचो पाशाव पूण जेजून ताच्या पाशावान कितें केलें एक विशय आमकां स्पश्ट कळटा जेजून बरें केलें कश्टां दी बरें केल्लें सुम्यान आनी तिस देख आमकां दिता आज आमी नियाळ करूंक वेचे विशय वा जेजूच्या कश्टांत आमचे कश्ट मेळोवया म्हणून चांबरोस बार कश्ट आमी संवसारी रिती प्रकार सुसून आसा ते आमकां बचावी दिनात ते आमकां दारान मेळना तसल्या कश्टांनी ते आमी जेजूक समर्पण करूंक आसात आनी जेजूतान सुडका सोडवण जोडूंक आसा कित्याक ते जेजून काडल्यात कुडसार आमची पातकां पिडाशिडा काडलूची सुद्दां पूण देवाच्या कुशे प्रकार आमी कस सुसून आसा तर आमकां दारान मेळटा ते आमकां बचावेक कारण जातात त्या खातीर आमकां कृपा जाय आमी सगळ्यार मागया आमचे खातीर कस सुसलो सुमी आमकां कृपा दिता देखून ताची कृपा आज आमी सगळां स्विकार करया फाटल्या आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टांत आमी सुकल्या तर कश्ट नाका म्हणून सुखारी आमी मारल्या तर कश्ट हाडावंक प्रयत्न आमी केला तर देवाच्या कुशे प्रकार आसचे ते आनी त्या कश्टांत आमी सुरसुरल्या पुरपुरल्या तर सुमे लागचें बक्षाने मागया काकूळ तूं मागया संगदा आमी म्हणया हांव पातकी सर पदरदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बघून सदां सामको आरमरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां भाव भयणो मुशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातिकरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट. प्रार्थुया. सर पदवीधरा ससनाच्या देवा मनशा कुळा कलतेपणाची देख दिवंक आमच्या सडवंदरान मनशा सैम घेवचे आनी कुर्साचे मरण ससचे म्हण तुजी खुशी जाली. आमच्या जिणेन ताच्या सुस्निकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणान वांटो मेळो कनवळ्यान आमकां फावो कर. तस आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. थकल्यांक देर दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सरस्पर देवान म्हाका एक सिसाची जीब दिल्या. एका सिसा भाशेन आपणाक शीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता. सरस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटोंक ना, हांव फाटीं सरोंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी फाट दाखयली, म्हजी काडवडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. खेडना आनी दिव्यो मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोंक ना. सरस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें आत्माची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड पत्रा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयता तीं म्हज्यो केळकुळांक करतात, मोंट वळयतात, तकली धलयतात. सर्वेस्पराच्यो त्यो आद्यम नासलो न्हय, आतां तोच ताका निवारून दी. जर तसो ताका मोग आसा तर तोच ताका सुटका दिवं दी, अशें ती म्हणटा. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सुण्यांनी म्हाका वेडो घाला, कोट्या मनशांनी म्हजेर दाण घाल्या. तांणी पापसिल्यान म्हजे हात म्हजे पांय, की सकट म्हजी हाडां हांवें स्मेसी. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सांब पावलून फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सैबान तो देव तरी त्या समासामपणांक तो लाभदोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामांचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो
मनुष्य रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशिबेली भागवा जाय म्हूण ह्या नांवांक खरी एक दिंबी. सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जाय म्हूण हरी एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण समी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मरण पर्यंत कुर्साचे मरण पर्यंत काल तो जालो. त्या पासो देवान ताका अति उंच उबारलो आनी दिला ताका तें नांव सर नांवां प्रास सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे आमच्या सेवन जेजू क्रिस्ताच्या कष्टा मरणाची चरित्र्या. महिमा तुका सुम्या. तितल्यार ती सगळी सभा उठली आनी ताका तांणी पिलाता मुखार व्हेलो आनी ताचेर फिर्याद म्हणून ते म्हणाले, हाणें आमच्या फर्जेक उपरायतना सेजार चक्रवर्तीक खंडणी दिवंक आडयत आसतना आनी आपूण क्रिस्त एक राय म्हणटना आमी हाका धरला. पिलातान जेजूक विचारलें, तूं जुदेवांचो राय? तूं जुदेवांचो राय तें तूंच सांगताय. तवळ पिलातान प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या जम्याक म्हळें, म्हाका ह्या मनशा थंय कसलोच गुन्यांव मेळना. पूण ते आनीकय चड दामून म्हणाले, आपले शिकवणेन जुदेयांच्या सगळ्या लोकांक तो सांबळ करता. गलिलेयांत सुरू करून हांगा पर्यंत ताची चळवळ पावल्या. गलिलेया म्हळें तें आयकून पिलातान ताचे लागीं विचारलें, हो मनीस गलिलेया गर्वे? आनी तो हेरोदीच्या अधिकारा खाल पडटा म्हूण ताका कळीत जातच ताणें ताका हेरोदी चर्चेन धाडलो. हेरोदू त्या दिसांनी जेरुजालेमांतच आसलो. जेजूक पळोवन हेरोदीक भोव चड संतोश जालो. ताचे विशयी ताणें जायतें आयकल्लें देखून जायतो काळ तावन तो ताका पळोवंक आशेतालो. ताणें केल्लें एकपणी असर आपूण पळयतलो म्हणल्यार बरवशान तो आसलो. ताणें जेजूक साबार तरांनी सवालां केलीं, पूण ताणें एकाकी जाप दिली ना. प्रधान याजक आनी शास्त्री मुखार येवन कठीणान ताचे गुन्यांव मांडटले. शेकी हेरोदीन आपल्या सिपायां सोबे मेळोवन ताची केळकुलां केली आनी अपमान करचे खातीर ताका धवो दोगलो न्हेसोवन ताका पिलाच्या सर्सीन फाटीं धाडलो. तवळ पर्यंत एकामेकाक दुस्मान म्हूण आसलेले पिलात आनी हेरोद त्या दिसा तावन परत्यान इश्ट जाले. पिलातान आतां प्रधान याजकांक, मतबऱ्यांक आनी लोकांक सांगाता आपोवन तांचे लागीं म्हळें, हो मनीस लोकांक उपराटूंक लायता म्हूण सांगून हाका तुमी म्हजे सर्सीन हाडला. पूण पळया, हांवें तुमच्या मुखारच ताची तनकी केली, तरी पूण तुमी ताचेर मांडलेल्या फिर्यादी विशयंत ताचे थंय म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. तशेंच हेरोदीकय मेळ्ळो ना. देखून ताणें ताका आमचे ससीन फाटीं धाडला. तर
मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें केलें ना म्हणून स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडटा. पूण त्या सगळ्या जम्यान बोब मारन म्हळें, हाका काड, बाराबासाक आमकां सोडून दी. शारांत ताणें उठयले काडकेक आनी केल्ले कुणयेक लागून हाका बंदेंत घाल्लो. पिलात जेजूक सोडी जाय म्हणल्यार इराद्यान परत्यान जम्या लागीं उलयलो. पूण ते कुर्साय ताका म्हणून बोब मारूंक लागले. तिसरे फावटी पिलात तांचे लागीं म्हणालो, ताणें कितें अन्याय केला? मरणाची शिक्षा फावो तसलो गुन्यांव ताचे थंय म्हाका मेळना. देखून ताका जरबांद मारून हांव ताका सुटका दितां. पूण ते आनिकी चड ताळो पिंजून ताका कुर्सार मारी जाय म्हूण उपराट्यो बोबो घालूंक लागले. आनी क्रमेण तांचें हट जिखलें. तांणी मागलेल्या प्रमाणेच करी जाय म्हूण पिलातान हुकूम दिली. कोण आनी काटकाय केल्ल्या तांचे अपेक्षे प्रमाणे ताणें सोडून दिलो आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे अधीन केलो. जेजू घेवन वता आसतना सिरेन गांवचो सिमोन नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन पाटी येतलो तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक जोमो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडतल्यो आनी विळाप करतल्यो. जेजून तांचे कुशीन घेवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या धुवानो, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले वांसड्यो प्रसूत जावंक नासलेल्यो आनी पानो दिवंक नासल्यो स्त्रियो बागीस सय तवळ ते पर्वतांक म्हणटले, आमचेर पडा आनी दोंगरांक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांगटाक अशें घडटा तर सुक्या लांगटाक कितें घडना जायत? जेजू सांगता दोग आप्रेदांकी ताणें जिवेशी मारूंक व्हेले. कट्टें नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग आप्रेदांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणात. उपरांत सोडती घालून ताची आंग वस्त्रां तांणी आपल्या मदें वांटें करून घेतली. लोक लागसार रावन पडत आसलो. ताचें मुखोंड ताका केंडून म्हणटले, हेरांक ताणें बचाव केले. हो देवाचो क्रिस्त विंचलोलो वय जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूं. शिपाई ताची केळकुळां करतले. ते ताचे जशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणाले, तूं उजो देवाचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. ताच्या माथ्या वयर हो जो देवाचो राय ही उतरां बरोवन घाल्ली. उमकलयल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेस्तावंक लागलो, तुकाय तीच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे? आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण हाणें कसलीच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू
तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. इतल्यार सुमार 2 जावंक पावलेलो आनी 3 वरां पर्यंत सुर्याक धंपण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. देवळाचो पडदो 2 वंटे जावन फाळ्ळो. तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मार म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. मौन पडी आमकां समी देवा मुखार दवरया. हें घडलेलें तें पळोवन शतापती देवाक होगलाप दिवन म्हणालो, निजाकी हो मनीस एक निरापराधी. ही दिश्ट देखूंक जमा जाल्लो लोक घडलेलें तें पळोवन आपली हर्दी बडोवन घरा फाटीं गेलो. जेजूचे वळखीचे सोमेस्त आनी गालिले तावन ताचो फाटलाव करून आशिल्ल्यो स्त्रियोय पयस उबो रावन ह्यो संगती पळोवन आसल्यो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. João Suvanjala स्वर 16:3 वोळ. John 16:33. João Suvanjala स्वर 16:3 वोळ. देवाचे उदर आमकां अशें म्हणटा, मुझे ते तुमकां समाधान मेळचे मुझे खातीर थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो सांगल्यात. संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. मागीर संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतली, संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत हांवें वेलां. संवसाराचेर जैत वेलां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सुमयान संवसाराचेर जैत वेलां. सुमयान कश्टांचेर जैत वेलां. आनी पूण आमकां खंत बेजाराय सुखाना तें आसा हरी एका क्रिस्ती व्यक्तीक जेजूचो पटलाव करतल्यांक खंत आसा, बेजाराय आसा जावं बरो कश्ट आसात. एक सवाल विचारयेत, कश्ट कित्याक? हांगासर कोणीय आसात की कश्ट ना म्हणचीं? कश्ट ना म्हणचीं कोणीय आसा जाल्यार एक हात वयर करा, 2 नाका. कोणी ना. सो आमकां सगळ्यांक कश्ट आसात आनी विविध तरांचे कश्ट आसात. पूण हांवें तुमकां आज सांगलें, आयसो नियाळ हांवें 12 वर्सां हांव कश्टां विशीं नियाळ केला. पूण म्हाका एक उतर उगडाप हें जालें एका रितीरेन. फाटल्या दिसांनी हांव एका रितीरेक वता आसतना आनी हांगासर आमकां आदल्या हप्त्यान 500 रितीर जाली. आनी जेजूचे कश्ट आनी आमचे कश्ट नियाळूंक हांगासर मस्त लोक आयलो, ल्हानां व्हडां आनी मस्त कश्टांचीं मनशां आयलीं. आनी आमी पळयता, हांव रितीरेक येवचें कोण बरीं आसात तीं येनात चडावत, कश्टांत आसात. कोण इल्लीं जिवितान चलवल्यान निराश जाल्यांत आनी तांकां जेजू थंय सुटका मेळटा म्हणून तीं येतात देवाचें उतर आयकूंक. आनी हांगासर आयिल्लीं तीं फाटल्या हप्त्यान ह्या पाशांवांची रितीर कितली बरी जाली, अपुर्बायेची. आनी कितले कितले वर्ती समजोवणी तांकां मेळ्ळी. पवित्र आत्म्यान कितलें बरें शिकयलें. आमी कसले कस सोंसिजे वा आनी कसले कस आमी देवाक दिचे. मुगाळ भवान म्हणे आमी चिंताव सगळ्यांक आमकां कश्ट आसात, पूण थोडे फुडें आमी चिंतचे आसा आमचे कश्ट हे सकट बरेत म्हणून. थोडे कश्ट समानय. संवसारी रिती प्रकार सोंसचे कश्ट समानय आसा जावंक बरो, आसूंक बरो.
पूण ते आमी जेजूक दिजे भेटयचे जेजूतान सुडका जोडीचे पूण देवाच्या कुशे प्रकार आसले ते आमी आडावंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून हें उतर बोवा पुरबायेचें तुमी आयका आनी आज संगसर आयिल्लीं तुमी आज हें उतर नियाळची विसरोंक नजो. डोंट फॉरगेट. 2 Corinthians 7:10 कोरिंथकारांचें 2 10 वळ बरें कर नायका. देवाचे कुशे प्रमाणे देवाच्या कुशे प्रमाणे सोसलेले दूख वा कश्ट मनशातय पश्चाताप मनशातय पश्चाताप उपसयता आनी ताका तारण दिवंक कारण जाता. सल्वेशन देवाच्या कुशे प्रकार सोसलेले कश्ट तारण दितात. आता देवाच्या कुशे प्रकार कश्ट कितें? देखून आमचे कश्ट सक्कड कश्ट बरें न्ही. थोडे देवाच्या कुशे प्रकार न्हय आसा जावंक पुरो. आमी बेश्टें कश्टून आसा आनी तें आमकां फोंडाक व्हरता मरण. सो देखून देवाच्या कुशे प्रकाराचे कश्ट तारण दितात. सल्वेशन ते पश्चाताप उपसयता मागीर आमकां ते सोडवून एक बचाव एक कारण जाता. मुखार वास. मुखार कितें बरयलां? आनी अंतूं कसलेंस सुरसुरेनांद. देवाच्या कुशे प्रकार सोसचे कश्ट सुरसूर नाकात पुरपूर नाका अंतू सुरसुरेनांद. मागीर मुखार पूण संसारी रीती प्रमाणे सोसलेले कश्ट सोसलेले दूख मरण हाडता. सक्कड कश्ट सोसचे आनी ते सक्कड ओके न्ही. संसारी रीती प्रकार सोसचे कश्ट समानय ते जेजूक दिचे ते भेटयचे आनी सुडका जोडीचे. पूण सुम्याच्या कुशे प्रकार देवाच्या कुशे प्रकार आसात ते आमकां बचावी दितात. ते सोडवून एक कारण जातात. ते तारण हाडतात. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी इल्लेशें हांव म्हणटा संसारी रीती प्रकार कश्ट कितें? संसारी रीती प्रकार कश्ट कित्याक म्हणल्यार सवालाक जाप ना पूण कश्टांक कारण दिवीत. संसारी रीती प्रकार कशे सोशी एक आमी पातकां कर्ण सोसून आसा जाल्यार पातकां म्हळ्यार पातकां करिनातलो कोणी ना पूण पातकाच्या बंदडेन देखलो आसा जाल्यार आनी तो थंयच उरला जाल्यार तो तशेंच आसा. थोड्यांक थंय आमचे थंय सवयेचीं पातकां आसात. जायना. आमकां सैतानान थंयच दवरलां. आमकां जेजू थंय वचोंक सोडना तो. आमकां कुस्टून आसा. देखून ही सवयीचीं पातकां तूं कालें करताय. आर यू गिवींग? तूं तें जेजूक दिताय गी. जेजूक भेटयतात गी आनी जेजू ताण सुडका मागता. देखून पाताक एक बंदड सिरागसो बुकावस्वर 15-14 वळ तावन 17 वळ एक पातकाक लागून आमी कश्ट ताव जाल्यार आमी जुवांच्या वाजेलांत वाचता तुमी तुमच्या पातकांत मरतल्यात म्हणटा तुमी. जो कोण पाताक करता तो पातकाचो गुलाम. आमी गुलाम जावंक नजो. स्लेवरी पाताक करचें म्हटलें न्ही पूण पाताक एक बंदड जायन अशें सांबाळूंक. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून पातकाची बंदड आमचे ते आज आसा जाल्यार तर तूं संसारी रीती प्रकार कश्ट येताय. पातकाच्या बांदपासान कश्ट येताय. तूं सवयेच्या पातकान कश्ट येताय आनी तुका कोण कश्ट दिता? This evil enemy, devil, Satan is torturing you. देखून सैताना कडेन दिनाका. जेजून पातकां काडलीं. देखून अचितान भायर येजे आमी असले कश्ट आमकां तारण हाडनात. देखून सिरागाचो बुकावस्वर 15-14 वळ थंयसर आमकां स्पश्ट दिसता विंसोन पाताक एक विंसोन म्हळ्यार पाताक म्हळ्यार कालें. सांगा म्हाका पाताक म्हळ्यार कालें? हां पाताक म्हळ्यार जेजूक सत्मानी ना जावचें. नॉट बिलिव्हिंग इन जीसस. पूण जेजूक सत मानलेलो तो पातकांत उरना. पातकाच्या बांदपासाक वचना अशें 17 घेता. देवसरा किडें दिना. तो जेजू थंय येता. जेजून पातकां काडल्यान सो यू कॅन कम आउट जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कितलोसो लोक आज रितीरेक येवन देवाचें उतर आयकोन समजोन
मागोन पातकांतान भायर आयला पातकाच्या बंदड्यान ना मस्त हांवें सांगलें पाशांवांची रितीर कितलोसो लोक आमी पळयता देखून आमी पातकांत उरचें म्हणून ना पातकां करता पाताक आनी पातकाची बंदड वेगळी आमी समजुचे ताचेतान भायर येयचे सो देखून सिराकाच्या बुकान कितें बरयलां वाच पळया 15वा स्वर 14-17 आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशाक स्वता निर्णय करचे पासून स्वतंत्रताय ताका दिली आमकां देवान स्वतंत्रताय दिल्या मागीर तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जाता आनी तुका खुशी असल्यार तुज्यान विश्वासी रावूंक जाता मागीर तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक दवरला खंयचे तुका विंचताय तूं विंचताय ताका हात घाल मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटा प्रेज द लॉर्ड आमी काले विंचचे उसो गी उदक जिवीत गी मरण जिवीत तुझे आमच्या हातांत आसा देखून एक कश्ट आमी विंचून काण घेता जेजूक विंचच्या बदलाक आमी आनी एक विंचून करता आनी कश्ट हें आमकां जिवीत दिना ते बेटेचे सुम्याक देखून पातकां बेटोवची कृपा मागची आनी दुसरें आनी एक नामुकसाने थोडे कश्ट आमी कारण न्ही जावं बरो आमची वडिलां थोडीं जाणां म्हणटात पुर्वजांचें पाताक ते हें देवोन आयिल्लें म्हणून पूण हांवें एक विशय सांगचो पुर्वजांचें पाताकी जेजून काडलां शिराप जेजून काडल्यात जावं बरो थोडीं जाणां म्हणटात पुर्वजांचो शिराप आसा वा फादर देवोन आयला हांवें म्हणचें तें देवोन आयिल्लें तूं घालें करताय तूं जेजूचेर पाती येयल्यार जेजून शिराप काडले तर देवोन आयिल्ल्या पातकांतली सुटका माग जेजू सरशी वोस तुका कितें करूंक आसा कर एक मीस पडय त्या मनशा खातीर एक काकूळट माग ससनाचो विशय माग ती गेल्यान विशेवाक गेल्यान पूण आज थोडे जाण शिकयतात मेल्ल्यां खातीर काल्याक मीस म्हणून पूण हांवें म्हणचें जेजूच्या कुडीचे वांटे फांटे करनाकात जेजूची कूड म्हळ्यार 3 भाग आसात पवित्र सभा शिकयता आमकां खंयचे 3 भाग खंयचे एक जैते वन जाल्ली परजा आनी एक कोण आमी आज कश्ट जावं पटोळ म्हण आमकां गुर्तू ना काल्या कश्ट जावं म्हणून काल्या कश्ट जावं संवसारीक वा देवाच्या आमकां गुर्तू ना ओके आज म्हणी आमी समजोवया गॉड इज टिचींग अस देव शिकयता देखून ते एक गिगस मातेसो जेजूच्या कुडीचो मिस्तीक कुडीचो वांटो वन इज रिडीम्ड चर्च जैते वन जाल्ली दुसरी आमी मिलिटंट झुजोन आसा आमचें झूज संपवना आमकां एक प्राचीत काळ मेळ्ळा आनी एक मेळटा गी येवच्या वर्सा कितल्या जाणांक मेळटा हात वयर करा हळे हात वयर केला शुवर गी गोत्तू ना एक अवकाश दिला सुम्यान फोंडाक वेता म्हणसर मात्र अवकाश देखून आमी सूख समजून घेवन खंय थंय हांगा पुरा गेल्यार आनी हे जेजूचे कुडीचे वांटे फांटे केल्यार जाल्यार जाता गे आनी आतां आनी एक आसा जय देवान जाल्ली परजा मात न्ही आमी मात न्ही आनी एक वांटो आसा जेजूच्या कुडीचो खंयचो तो खंयचो पुलगत्र आमचे आदीं गेल्यान विशय बांद आसा तांचे खातीर मागीचे कित्याक आमी गेल्या उपरांत आमचे खातीर कोणें मागीचे देखून इगर्ज माता सोडनाकात हांवें इतलेंच म्हणचें खंय गेल्यार इगर्ज माता सोडनाकात जेजूच्या कुडीचे वांटे फांटे करनाकात जेजूची कूड एक आनी इगर्ज माता एक पवित्र कातोलीक अपोस्तलादीक देखून सूख समजून घेवन शिरकोण पडनाकात हांवें पातयेवचें तुमी पुरा देवाची भुरगीं आमी सगळीं आजूक अस्मतीन आमी आसा संतोश पावया
ताळयो बेटा बुक्षिया तांकां मागया इगस्मतेन कोण आसा दास आमी मागया इगस्मते खातीर मागया खरी शिकोवन घेवया ती देवोन आयिल्ली आमकां संप्रदाय आसा आमकां बायबल आसा आमकां मोरीमाय आसा आमकां सांत भक्त आसात सगळां आमकां देख सगळ्यांनी आमकां शिकयलां संता विश्वास आसा जेजून बक्षिलें आमी बक्षुया तिसरे आनी एक कश्ट वायट हातावन येतात वायट म्हळ्यार आमकां आडवटेक वचचें आमकां सतत हांवन पयस करचें सूख समजोनी आनी घाले आनी वायट आमी देवाक सोन न्हू जेजूक सोन हेरां देवा फाटल्यान वेचें वा कालें वायट पितीसपण तें हें केल्यार ताचे विशयान हांव सांगिना पूण एक उतर आसा साम 16:4 किर्तन 16 वळ बरें उतर परख्या देवा फाटल्यान वेथेले आपले कश्ट कालें करता निवारतात की वाडयतात परख्या देवा फाटल्यान देखून तसल्यांक घरा इडें दिनाकात कोणी कालें सांगता हें कर तें कर तूं बरो जाताय हें तें कर बरो जावचें घालें जेजून बरें केलां जेजून आमची पातकां काडल्यान जेजून आमची पिडा काडल्या वी बिलीव जेजून आमचे संवसारीक कश्टांक की जेजू थंय समजतात ते पूण आमी ते घेवन येयल्यार जायना ते आमकां मरण हाडतात प्रेज लॉर्ड हालेलुया तर आतां मुखार देवाच्या कुशे प्रकार सोंसचे कश्ट कितें देवाच्या कुशे प्रकार आमी सोंसीचे कश्ट हे आडायनाकात एक सांतीन आसा आमी हेचे विशयान तुमकां सांगलां आसतलें आज सांगता सा तेरेजा आविलाची सा तेरेजा एक जेजू काही मस्त बरो संबंध आसलो तिका लागशिल्लो संबंध म्हणटात व्हेरी नायस आनी ही सांतीन मागताली काय एक दीस हिणें जेजू कडेन विचारलें काय जेजू तूं आमचो इतलो मोग करताय न्ही तर आमकां काल्याक कश्ट दिताय देखून जेजून म्हळें काय हांव कोणाचो सड्ड मोग करता म्हळें तांकां सांगा तांकां चड कश्ट दिता संवसारी रिती प्रकार न्ही पूण देवाच्या कुशे प्रकार यू सी तांतू फरक आहा सो देव थोडे पडीन थोड्यांक कश्ट सोडता आमच्या मिसावान सोडता आमच्या बेसान सोडता आनी जेजू म्हणालो हांव कोणाचो चड मोग करता तांकां चड कश्ट सोडता म्हळें गे पूण तेरेजा सेंट तेरेजा आविलाची सांत तेरेजा म्हणटा काय ती सोडना जेजूक ती म्हणटा देखून जेजू तूं कोणाचो चड मोग करताय तांकां चड कश्ट दिताय न्ही देखून तुका सड्ड इश्ट ना संवसारान पळय पिलात आनी हेरोद एकामेका दुस्मान आतां जेजू कश्ट पाशांव सुरू जाला जेजू पयले ते बरें जाले दुस्मान बरें जाले मागीर कालें केलें जेजून ताका चड संकश्ट आयले ताणें कालें केलें लुका सुवांजला 22:40 वळ जेजूचेर चड संकश्ट आयले तो आनीकी चड लालेवन मागता ताचो घाम रक्तान बदलो प्रे तो मागता आमकां चड कश्ट येतना आमी कालें करता त्या पाद्रापाक ह्या फादर हाणिला केल्यार जाता फादर अब्राहमा केला हां तोय मागता दोग पुरो करा फोन करा फादर हाणिला की करा फादर अब्राहमा की करा हांगा आसल्या सकट पदरापा करा पोट्टाय करा ताबोरी करा पूण एक विशय तुमी मागा जेजू शिकयता धीमे घाल मागा खसिये ख्रिस्ती जिविताचे जाल्यार देवाच्या कुशे प्रकार आसा जाल्यार फर्स्ट प्रे मागणें कर तुका समजता ते कश्ट पळय ते कश्ट कित्याक आयले हांवें विंचले गी हांव संवसारी रिती प्रकार पाताक केलें गी हांव पातकाक लागून कश्ट आयले गी वा हांवें भोगसूना गी वा हांवें वायटाक लागून हांव कश्ट जाता गी तर ते सांडूंगात तर हांगासर आतां देवान सोडले जाल्यार माग कृपा माग देवली चड कृपा दितलो प्रेज द लॉर्ड आनी आतां जेजून मागले मात न्ही मुखार पळया जेजू लुका सुवांजला 20:3 20:8 वळ जेजू कालें करता पिलात हेरोद बरें जाले इश्ट जाले ताणें मागलें आतां जेजू मुखार त्या पेशावान कालें करता बरें करता आनी 20:8 वळ आमी वाचता लूक 23:28 जेजून तांचे कुशीन गुवोन तांकां जेजून तांचे कुशीन गुवोन तांकां म्हळें
जेरुसलेमाच्या धुवानो जेरुसलेमाच्या दुवानो मुझे पासोत रडनाका मुझे पासोत रडा नाकात पूण तुमचे पासोत आणि तुमच्या भुरग्या बाळा तुमचे पासोत रडा पासोत तुमच्या भुरग्यां बाळा पासोत रडा. जेजू श्रियांक बुजयता. आज जेजू आमकां सांगता रडा. कोणा पासोत रडा जे आमी कोणा पासोत भुरग्यां पासोत भुरग्यां पासोत युवजनां पासोत म्हाका रडाचे पळय हांगा आसात गी तीं घरा आसात गी मागणें करतात गी थोडी नात. आज मागणें करतना तांकां मागणें करूंक जायना. कालें आसा तांचे कडेन आज कितलींशीं जाणां रडतात. मुगाळ भावा आनी भयणी जेजूच्या काळार मात्र न्हय आज एक कराळ स्थिती म्हळ्यार कुटुंबाची भावर्थाची. आज कुटुंबान मागणें ना देखून अशें जाता. सो आज जेजूचो पाशांव नियाळतना पळोवया आमी कालें करता. वॉट वी आर डुईंग. आमी संवसारी रिती प्रकार वचून आसाव गी वा देवाच्या कुशे प्रकार कश्ट कान्न आसाव देवाच्या कुशे प्रकार मागोवन आसाव. आमी आमच्या कुटुंबान भुरग्यां खातीर कश्ट सोंसिजे. आमी आमच्या कुटुंबान युवजनां खातीर कश्ट सोंसिजे. आमी आमच्या पवित्र सभेन याजकां खातीर कश्ट सोंसिजे. आमी आमच्या देशान हेरां खातीर कश्ट सोंसिजे. आमचे खातीर आमी जियेल्यार जायना. देखून आनी एकल्या खातीर कश्ट सोंसिजे. आमी आमच्या मिसांत आसा आतां हांव देवाचें उतर दिल्यार मात जायना. इल्ले कश्ट हांवें सोंसिजे. इल्लो त्याग करिजे सक्रिवीस करिजे मागिजे. आतां तुमी सोनवारा हांगासर येता आमी मागता. कितलीं जाणां मागतात एक कश्ट सांगाता मेळोन मागिजे 1 वर मागिजे 2 वरां मागिजे एक कश्ट आसत. आनी तुमचे कश्ट व्यर्थ जावंक सोडनाकात. व्यर्थ जावंक सोडनाकात. डोंट अलाव सफरींग टू बी वेस्टेड. ते कश्ट भेटोवन ते कोणाक मुनी सोडून एक बेसावांक तुमकां नाजाल्यार तुमच्या कुटुंबाक हेरांक बेसांव जावंक तुमी मागिजे. देखून सांत पावल म्हणटा कोलोसांक बरयल्लें पत्र 1:20-4 पळया सेंट पावल कोलोसांक बरयल्लें पत्र 1:20-4 कितलें बरें उतर. सांत पावल कश्ट काडिल्लो मनीस सकडांच्या की चड कश्ट ताणें काडले म्हणटात. सकड शिसांच्या की चड कश्ट सड्ड कश्ट इल्लें ताणें देखून ताणें चड कश्ट काडचे पडले. तुमचे पासोत कश्ट सोसूंक म्हाका आतां संतोष भोगता म्हणटा तो. मागीर क्रिस्ताच्या कश्टांत कितें उणें आसा ते ताची कुडी म्हणजे पवित्र सभेन म्हज्या कुडींत हांव भरती करता. क्रिस्ताच्या कश्टांत कालें उणेंपण आसा गी. मागीर सांत पावल काल्याक म्हणटा क्रिस्ताच्या कुडींत कालें उणेंपण आसा. खंयची कूड म्हणटा तो हे न्ही कुडसार कांय उणेंपण नातलें पूण क्रिस्ताच्या कुडींत खंय उणेंपण आसा ताच्या मिस्तीक कुडींत उणेंपण आसा. हांवें म्हणलें 3 आसात. देखून पवित्र सभा सोडनाकात. हें हेर पंगडान मेळना. क्रिस्ताच्या कुडींत उणेंपण खंय तें मिस्तीक कुडींत जावं पुरो आमच्या आदी गेल्या मागोवंक आमकां त्याग सक्रिवीस एकामेका खातीर इल्लो त्याग सक्रिवीस करूंक ही देवाची खुशी. देखून एक ल्हानशें घडीत अखरेक हांव दितां. एका इगर्जेन आनी एक कडेन रेतीरेक येता आसतना पळया पाद्राप सयत आमी चिंतचें पाद्रापांक कांय कश्ट नात. वेळार मेळटा खावंक जेवंक तेवूय पाद्रापांक वेळार मेळटा जावंक पुरो पूण तांचे उरिल्ले कश्ट मिसांवाचे काले गोत्ताय. पाद्रापाचें एक सुरपण कालें गोत्ताय. पाद्रापाचो त्याग सक्रिवीस कालें तें आमी पळयना. रेतीरेचे पाद्राप मात्र कश्ट जातात म्हणूंक पुरो ना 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 दीस हेजेन वचून पळय आमी रेतीरेक येतना कळटा थोड्यांक रांदूंक आनी कोण दिना. पूण आमी त्या तांच्या कश्टांक आडिल्लें कुडसूचें. कोण पाद्रापां विरोध उलयता पळय ती उलयनाकात. पाद्रापा खातीर मागा. तुमकां जाता जाल्यार एक जेवण पाद्रापाक व्हरून दिया ताका रांदपी नान जाल्यार.
आसात कितलींशीं बरीं मनशां आसात आनी एकल्या खातीर कस काडटात, एका पाद्रापा खातीर कस काडटात, इगर्ज खातीर कस काडटात आनी हे कश्ट कान घेवन ते भेटोवन बेसांवां जोडतात. कितलीं जाणां आसात. देखून हांवें म्हणचें आमी तसलीं जायचे, आमचो धर्म सांबाळचे, आमच्या याजकांक सांबाळचे, आमची पवित्र सभा सांबाळचे, आमी आनी एकल्याची जतन घेवचे. आमचे खातीर जियेल्यार जायना, आमी जेजू खातीर जियेचे, पेल्या खातीर जियेचे आनी हे सगळे कश्ट आमी बेसांव जावन बदलीचे. प्रेज द लॉर्ड. हे पाद्राप म्हाका म्हणटा, फादर सोंसणीकाय अशेंत शिकाजे म्हणटा तो. आनी देवाचें तर म्हणटा आमचे कश्ट आमकां सोंसणीकाय शिकयता. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी पुरो मागया आमचे दोळे धांप्या, सगळ्यां दोळे धांपा. क्लोज युअर आयज. अरे आज जेजूचे कश्ट आमी नियाळता आसतना जेजून बरें केलें. आमचे कश्ट कसले पळोवया. संवसारी रिती प्रकार आसल्यार तेय जेजूक दिवया, भेटोवया. देवाच्या कुशे प्रकार ते आसा जाल्यार ताची तावन सुखारी मारची नाय. बगार ताची कृपा मागया. ते आशिर्वादी जावन बदलूं सुमी. आज उंडो आनी वायन आमी बडीत आसतना, ताचे मास रगत जाता आसतना आमचे कश्ट सुमी बदलूं, आशिर्वादीत करूं. हे मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटवणेचें गीत आमी गायता. उदारमणाची कानीक सुमयाक दिवया आनी भेटवणेचें गीत आमी गावया. जीवन मुझे सुमिया वर्ते देने म्हाका संवसारिया पयला जावये करे बलिदान. जीवन मुझे सुमिया वर्ते देने म्हाका संवसारिया पयला जावये करे बलिदान. गोवावुरो दाकासोरो बदु मासारतान. जीवन मुझे सोमिया वर्ते देने म्हाका संवसारिया पयला जावये करे बलिदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदुदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा, तुज्या एकल्या आस्पुता जेजूच्या कश्टा मरणा वरवीं तुजें मुखसाणें आमकां बेगीनच मेळो. आमच्या करण्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम यज्ञाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माया मोग आमी भोगूंक फावो. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. बोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरापराधी तो तरी पातक्यां खातीर ताणें कस्तक दीस सोंसले
आनी आपणाक फावो नासलेली ख्यास्त नसत्या मनशां बसत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचे दळबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून हेंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण सुसूंक वेच्या आदिनाने उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान दतस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकाचें मगसने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवित सोंडो आनी सुमरची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो गेलें देखून आमी तुका दिन मस्ता आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमागांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां तुजे जागती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमच्या सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाच्या माये संगाती तिचो पती भगवान जुजे भगवान दमदूता आनी सव काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाम पवित्र तुझे राज आमकां येव तुजी कुशी सदा सदा तशी संवसारां आसा. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुविधा बक्षिता तशें आमची पातकां वोच आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाका पूण वायट म्हणली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सोर वायटंतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचें येणें प्रवशान दिल्याक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय तुजी ससनाच्या ससनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुजेचे सांग म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळ प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी रसवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमीन सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सुव्या असो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संगता हांव तेमचेर जडती आनी आसरडिना जावं पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिवन भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आपल्या कश्टांत ती सगळ्यांक बरें केल्लो आमकां देवाच्या कुशे प्रकार कश्ट काडूंक आपोवणे दिल्लो कृपा दिता तो देवाची शिळी संवसाराचें आनी आमचें पाप करता ती हे शिळेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली काळीज मुझे लालेता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नाभिशेव तुजे पगार म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवा म्हज्या खऱ्या जिवा प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दोशी केल्याय कुर्सा किळायलेली जेजूची कूड जाली आमचें खान आनी कुर्सार वारयलेलें रगत जालें आमचें पिवन ताचें मरण आमचो बावर्त घट करता आनी आमच्या काळजांनी विश्वास पेटयता तर ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत थीर रावोंक आनी बरवशान आशिल्ली सडवण जडोवंक आमकां फावो कर त्याच जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार रडोंक मेळ्या आमी समे आपले मरी आमकां पळयता येव रडया तिच्या सांगाता जेजू मोकूर सार काळता नानगी तुमचे कडे दुखा दुस्मानचे द्वा निंदा करता कितलो सोसनीक कष्टांत दगदांत जेजू